तुम्ही हांगासर आतां कारापुरा हांगासर येयला सपोर्ट करपाक तर कित्याक म्हण येयल्या पॉलिटिकली म्हण येयल्या वो पर्सनली कित्याक येयल्या वो गोंयकार म्हण येयल्या? पहिली गजाल म्हणटा सध्या खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन म्हणटा तो चेतन ना ओके सध्याच्या मोमेंटार पण हांव एक हेजो नीज गोंयकार म्हणून आयज ह्या गांवांत आयिल्लो आसा आनी हो ह्याच गांवांत न्हू तर सगळे गोंयभर जे जे चल्लां हे BJP गव्हर्मेंटाचें जे चल्लां ते एक गुंडाराज जे लोदा जेका हाडून आयज कारापूर सरवण गांवांत जे हाडून तांच्यांनी येदो व्हडलो राण्याची प्रॉपर्टी म्हणटा तो पूण ही सगळ्या गोंयभर लोकांची गांवची ह्या सरवण गांवचे लोक तितून टेनंट म्हणून आसा खंय अशें आजूच कळ्ळें म्हाका. पूण आयज ह्या सर्व गांव जो हो कारापूर गांव आसा सरवण त्या गांवकारांक हेजो गोंयकार हेजो नीज गोंयकार म्हूण आयज हांव सपोर्टाक आयिल्लो आसा. आनी आज तुमी पळयता आज जो ह्या हेजो आमदार प्रेमेंद शेट आज तेजें तोंड जें आसा पळय आज बंद आसा. आज कित्याक बंद आसा कितें म्हणून म्हाका कांयच खबर ना पूण आज तेणी उलोवपाक जाय. आनी 6 म्हयन्यांनी इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक तूं कसो येतलो ह्या लोकां कडेन तोंड उगडून की आपल्याक वोट कर म्हणून सांगपाक. आज ह्या गव्हर्मेंटाक तशेंच ह्या आमदाराक लज. आज तुमी पळयात कितलींशींच बायलां हांगासर जी जाणटी बायलां भुरगीं तशेंच गांव भाव कितलेशेच लोक ज्या ज्या जाग्यार मेळटा त्या त्या जाग्यार प्रोटेस्ट करता बिकॉज ऑफ दॅट 39A आनी ह्या प्रोजेक्टा खातीर. कित्याक जेन्ना गोंयान गोंयकारांक जें नाका तें आज तुमी हाडप न्ही. आज तुमी हुकूमशाही तुमी म्हणटा आमच्या कडेन 33 आमदार आसा टायम बदलपाक वेळ नाका 2027 लागीं पावला 6 म्हयने उरला 6 म्हयन्यांनी हेच लोक तुमची जागा तुमकां दाखयतले. पण म्हाका ज्या ज्या जाग्यार जेन्ना आमी खंय वता पयलीं म्हणटा ती एक केस तुमी पळयता गेल्या प्रोटेस्टाक पणजे प्रोटेस्ट जालो ताजेरूय केस आमचेर वयर आमच्या मोपाचेर आमी एक कितें मागपाक गेले ताजेरूय केसी पडटल्योच. आनी केसी जेन्ना पडटा पळय तेन्ना जेन्ना भिता पळय आमी कित्याक गोंय साल्वार करपाक जर जाय आनी गोंय फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार केसी पडटल्यो. कित्याक आयज तांचे कडेन आनी ऑप्शन ना. ED CBI ते आसा तेंचे ते घालूं शकता पण आमचे कडेन तसलें कांय ना. पण आज ज्यो केसी आनी कितें करतले म्हाका तरी अशें दिसता की सर्वसामान्य गोंयकार जे नीज गोंयकार आसा आयज ह्या विरोधान फुडें येवपाक जाय. गोंयकारांनी तेको म्हणटा तो ह्या सरवण गांवाक दिवपाक जाय कारापूर सरवण गांवाक दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता सगळे गोंयभर लोक फुडें सरतले आनी तेको दितले. हांव एक सांगूंक सोदता सगळ्या गांवची जी महिला आसा हांगा सगळ्यांक आमचो हेजो गोंयकार नीज गोंयकार तेको हो आसतलोच आनी आसात. जें कितें जाता तें जाता बट हेजो गोंयकार म्हूण आमी सगळे हांगा आसतले आनी तेको ह्या गांवांक गांव राखपा खातीर आमी दितले. तर आमी पळयता तो पळय आतां प्रोजेक्ट आहा पळय तो टावनशीप म्हणटा. टावनशीप म्हणटा जाल्यार हे आतां लोकवस्ती आहा पळय लोकवस्ती अरावंड म्हाका दिसता 10,000 8 ते 10,000 आसा. पूण जेन्ना थंयसर हें जातलें प्रोजेक्ट जातलो तेंची लोकवस्ती उण्याक उण्याक 15,000 अशी जातली. सो जेन्ना गांवच्या परस चड एका हितून जावप तुमच्या गांवच्या भितर एक दुसरोच सिटी टायप जावप तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना गोंयकारांचेर हें आतां समज तर हांगासर स्टार्ट जालें हें मागीर दुसरे कडेन स्टार्ट जालें गोंयकार खंय उरतलो. कशें आसा खबर आहा तुका जेन्ना हे असले प्रोजेक्ट येता पळय हे प्रोजेक्ट येवप तितले आतां तूं चीत इमेजीन कर 5 लाख प्रॉपर्टी ती त्या भितर कितलेशेच लोक येतले कितलेशेच प्रॉपर्टी आसतल्यो त्यो ते फकत कितें आसा तेंचे वोट बँक करता मागीर तांकां गांवचे कोणाचे पडलेले ना. आज तुमी पळयात प्रत्येक गांवांत वचात प्रत्येक हितून वचात तुमी कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचात 60-70 लोक जे आसा पळय हे हेंच्यांनी भरिल्ले आसा हे प्रोजेक्ट हाडून. बारीक समाजाचे लोक न्हू हे प्रोजेक्ट हाडून हे प्रोजेक्टाचे लोक जे आसा जे कोण येता पळय मागीर म्हणटले ह्या गांवकारांक केर ना म्हणटाले तुमी झक मारा म्हणटाले आमचे वोट बँक थंय रेडी जालो म्हणटाले हे करताले. त्या गजाली खातीर सर्व गोंयकारांनी जे आज तुमी पळयात ईच एंड एवरी हांव ट्युरिजम सेक्टरांच्यान येता आनी जेन्ना ट्युरिजम सेक्टरांच्यान येताना तुमी पळयात जी हॉटेल लॉबी आसा हॉटेल लॉबी सगळी जी आसा पळय ती सगळी हॉटेल लॉबी आहा दिल्लीकारां कडेन. आज तुमी गव्हर्मेंटाची हे पळयात जी हॉटेलां लिजाक दिल्या 99 इयर लीज हे आमदार तरी जिते उरतले 99 इयर लिजाक दिल्या ते हे जिते उरतले जाल्यार सांगपा जाय तेंच्यांनी. जेन्ना 99 वर्सां जर तुमी लिजाक एक प्रॉपर्टी दिता आनी गव्हर्मेंटाची जाल्यार तुमी गोंयकारांक लिजाक दिवपाक खंय फाटीं उरतले. सो म्हाजी इतलीच रिक्वेस्ट हांव चड उलयना म्हाजी इतलीच रिक्वेस्ट सगळे गोंयभर लोकां कडेन ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करपाक आनी हो स्क्रॅप करपाक फुडें सरात जशें सगळ्या गांवांनी आमी हांव प्रत्येक गांवांत जेन्ना IIT खातीरूय आमी गेले जेन्ना वाळपय तेन्नाय लोक भरपूर लोक जालो
त्या फावटी हांगासर आमचे पणजे जे येदे व्हडले ते हे नाका म्हणून मॉल ना युनिटी मॉल ना तेकाय लोकांनी भरपूर साथ दिलो. म्हाका तरी अशें दिसता ह्या गांवा खातीर हो गांव राखपा खातीर ज्या लोकांनी थंयसरूय साथ दिली त्या लोकांनी ह्या गांवा खातीर येवन फुडें सरून साथ दिवपाक जाय इतलेंच म्हाजें सांगप. देव बरें करूं.